Sacramenta. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. भक्ती मनान कलत्या खळजान करता तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या खळजान करता तुका नमन. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो. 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 ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेतां. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेतां. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. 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 समाधानेचो प्रकाश फांकोवचो. समाधानेचो प्रकाश फांकोवचो. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो. समाधानेचो प्रकाश फांकोवचो. समाधानेचो प्रकाश फांकोवचो. तुका मेळोवंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां. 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 हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेतां. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेतां. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. भक्ती मनान कालत्या काळजान करता तुका जेजू, हांव होगडाप दिता जेजू काळजा. हांव स्तुती करता, हांव स्तुती करता जेजू, हांव स्तुती करता जेजू, हांव स्तुती करता जेजू म्हज्या काळजान. हांव स्तुती करता जेजू, हांव स्तुती करता जेजू, हांव स्तुती करता जेजू काळजान. जय जय म्हणटा, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजान. हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू काळजान. हांव वर्गां दिता जेजू काळजान, हांव होगडाप दिता जेजू काळजान. स्तुती करता, हांव स्तुती करता जेजू काळजान. हालेलुया, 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 हालेलुया. हो जावन आसा पवित्र देव, जेजू क्रिस्त जावन आसा पवित्र देव. आनी जर तर आमी जेजूच्या मुखार रावोंक फावो तर आमची पातकां आमी रडोवंक जाय. आमची पातकां आमचे मुखामळ दामतात, आमची पातकां देवा तावन कुरपा पयस करतात, आमची पातकां देवाचो प्रकाश आमचे वयर पडोवंक आड करतात. ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी आराधन करनासतना आमची पातकां आमी जेजू क्रिस्ता लागीं रडया. आमची सौर पातकां जेजू क्रिस्ता लागीं आमी रडया. जेजू क्रिस्ताचे आशिर्वाद आमी घेजय तर आमचें उणेपण, आमचें कुरडेंपण ताज्या मुखार आमी दवरया. आमची जवाब सोमया आमची काकूद कर, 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 सोमया आमची काकूद कर. आमी राग केल्ल्या वेळाक सोमया आमची काकूद कर, तुजे तावन पयस गेल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, तुजे वयर आमी पुरपुरल्याक सोमया आमची काकूद कर, तुजे वयलो बरवसो आमी सांडल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, कश्ट आयिल्ल्या वेळार अन्य देवा फाटल्यान गेल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, माट मंत्राचो प्रयोग केल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, मुखार कितें जावंक आसा समजोवच्या खातीर बोलमे आमी पळोवंक गेल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, तुजे वयलो भावार्थ आमी सांडल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, खऱ्या काळजान तुका स्विकार करिनातल्याक सोमया आमची काकूद कर, पातकां आमच्या भितर आसून तुका येवकरी आमी स्विकार केल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, सर्व रितीन तुका आमी दुखयल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, तुजे उपादेश पाळोवंक आमी पयस गेल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, तुजे कृपेची वाट धरूंक आमी विसरल्याक सोमया आमची काकूद कर, आमच्या भावांनी भयणीचे वयर राग आमी केल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, मांयचे वयर आमी राग केल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, सुनेक मोग करूंक आमी विसरल्याक सोमया आमची काकूद कर, कुटुंबांत अशांती हाडूंक कारण जाल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, आमच्या स्वार्थ निमती आमची आमचे समाज आमचे कुटाम आमी मोडल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, आमच्या वेव्हारांत मोस आमी केल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, खोटी वाट धरून बरेंपण जावंक आशिल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, तुका कळत्या काळजान आराधना करूंक विसरल्याक सोमया आमची काकूद कर, तुवें आमकां दिल्ली सर्व ग्रेस्तकाय तुजें बेसावा म्हणून स्विकार करूंक आमी चुकल्ल्याक सोमया आमची काकूद कर, जायत्या रितीर आमी देवाक दुखयलां. जावंक पुरो आमचे आमचे पातकां देवाचे विरोध, जावंक पुरो आमची पातकां आमच्या भावांनी भयणी विरोध, जावंक पुरो म्हज्या उतरांनी आनी खर्यांनी म्हज्या पतीक हांवें दुखयलां, म्हज्या पतिणेक हांवें दुखयलां, जावंक पुरो हांवें दिल्ली ती बासवणी हांवें पाळूंक ना, जावंक पुरो भुरग्यांचो मोग करच्यांत तांकां खरी देवाची वळख दिवच्यांत हांव आवय बापूय जावन चुकलां. ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमकांच आमी दवरया. आमी केल्या सर पातकांक, आमी केल्या सर चुकीक सोमे जेजू क्रिस्ताचें बोगसाणें आमी जोडून घेवया. खरेपणी आमच्या काळजा थावन सुमे जेजूक आमी रडया. जेजू क्रिस्ताक अर्गां दिवचो वेळ. जेजू क्रिस्त आमचो देव, आमचो सुमी आमच्या मदगात आसतना ताणें आमकां केल्ल्या उपकारांक ताका अर्गां दिवचो वेळ. होस्तू जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां आदीं मनशांचें रूप घेवन मनीस जावन ह्या संवसारी तो जल्मल्लो. आमा सर्वांक खातीर कुर्साचें मरण भोवून ताणें रक्षण आमकां दिल्लें. आतां सर्गराजार देवा बापाच्या उजव्या कुशीन बसून आमा सर्वांक तो बेसांवा दिवन आसा. कित्याक हो जावन आसा आमचो देव. ह्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. ह्या वेळार ताणें केले उपकारांक आमी अर्गां दिवया. आमची जवाब अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू. तूं मनीस जाल्ल्याक, आमचो देव जावन मोग केल्ल्याक, आमा सर्वांक पोसुल्ल्याक, आमा सर्वांक कृपेन भरिल्ल्याक, आम्हा सर्वांक बासावणी तुवें दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वांक खातीर कुर्साचें मरण स्विकार केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वांक खातीर रक्षण तुवें दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या मरण आनी जिवंतपणाद्वारे सोडवण आमची केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आमची सर पातकां तुवें वयल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वांच्या पातकां खातीर शेळी जावन आपणाकच भेटयल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या रक्ताद्वारे आम्हा सर्वांचे गाय पुसून काडिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या पवित्र रक्ताद्वारे आम्हा सर्वांक भाग्यवंत केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या पवित्र रक्ताद्वारे आम्हा सर्वांचे गाय तुवें गुण केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या पवित्र रक्ताद्वारे आम्हा सर्वांक घटाय तुवें दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या पवित्र रक्ताद्वारे आम्हा सर्वांक बळवंत तुवें केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुजें पवित्र रगत आम्हा सर्वांक पियोंक तुवें दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या पवित्र रक्ताद्वारे आम्हा सर्वांची तान तुवें भागयल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या कुडी आनी मासाद्वारे आम्हा सर्वांची भूक तुवें थांबयल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या नांवान आमकां तुवें रक्षण दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या नांवान आमकां तुवें सोडवण दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या नांवान आमकां तुवें जैत दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या नांवान आमकां तुवें भरवसो दिल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या निमती सर्गींचे राज आमकां फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वांक बापाची भुरगीं जावन तुवें केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वांक सर्गींची दायजी दारां तुवें केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आमच्या खातीर तुवें स्विकार केल्ल्या कश्टां खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वां खातीर स्विकार केल्ल्या जरबदीच्या मारा खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वां खातीर अकपनाचें मर्ण तुवें स्विकार केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वां खातीर लज आनी अकमान तुवें स्विकार केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वां खातीर मनशाचें उणेपण तुवें स्विकार केल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आम्हा सर्वांक तुज्या उतरांनी पोसताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या उतरांनी आमकां जिवी दिताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या उतरांनी आमकां सताची वाट दाखयताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या उतरांनी आम्हा सर्वांक भरताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या उतरांनी आम्हा सर्वांक बळवंत करताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुज्या उतरांनी आम्हा सर्वांक बळ दिताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू सुमी जेजू क्रिस्त आमचो देव जायत्या रितीन ह्या संवसारी मनीस जावन ताणें आमकां पोसलां आमकां ताणें राखलां आनी प्रत्येक जावन कळमींतलो मोग आमच्या जेजू क्रिस्तान आमकां ताणें दिला. देवाच्या सारको दुसरो कोणूच ना आनी देवान आमकां मोग करता ताज्यांतलो मोग आमकां दुसरो दिवंक साध्य आसना. आनी होच जेजू क्रिस्त सरकाराजाक परत वेच्या आदीं आम्हा सर्वांच्या मोगा खातीर ह्या उंड्या रुपार तो ताकाच सोडून वेता. येवक्रिस्त जावन आसा देवाचो मोग आम्हा सर्वां खातीर. ह्याच सुमे जेजूक आमी अर्गां दिवया. ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक ह्या सुमे जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया. कित्याक हो जावन आसा देव नीज देव सर्व मान वंदन फावो जावचो देव. ही आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया. ताका आमी स्तुती गितां गावया. जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान जैतांका देराता जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान सैतानाचो कोण गावता जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान जैतांका देराता जेजूच्या नांवान जेजूच्या नांवान सैतानाचो कोण गावता जेजूच्या नांवान रावता वता सांग कोण आमकां आडावंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा जेजूच्या रक्तान जेजू जेजूच्या रक्तान जैत आमकां दिलां आसा. हालेलुया जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान सैतान सगळो धांवता. जेजूच्या रक्तान रावच्या रक्तान सांगकोण आमकां आडोवंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान जैत आमचें लाभता. जेजूच्या मोगान, जेजूच्या मोगान जैत आमचें लावता. जेजूच्या मोगान रावच्या रक्तान सांगकोण आमकां आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या मोगान जैत आमचें जावन आसा. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या मदगात आसा. स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या रुपार खरोच हांगासर हाजर आसा. ह्या स्वामी जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया. सर्वस्व आमी ह्या स्वामी जेजू क्रिस्ताक समर्पूंक जाय. जें कितें आमी जावन आसा जेजू क्रिस्ताच्या बळा निमती, जेजू क्रिस्ताच्या बेसावा निमती, जें कितें आमच्या लागीं आसा सर्व जेजू क्रिस्ताच्या बेसावा निमती आमी आमकांच कितेंच जोडून घेतलें ना. सर्व जावन आसात बेसांवां जेजून आमकां दिल्लीं. ह्या पवित्र वेळार जेजूक आमी समर्पिया. जें कितें आमचें जावन आसा बरें वायट सर्व जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया ह्या पवित्र वेळार. कित्याक स्वामी जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचो देव. जेन्ना आमी आमकांच देवाक आमी समर्पिता, देव आमच्या जिणयेंत काम करूंक आशेता. ह्या वेळार आमची जबाब सोमिया तुका हांव समर्पिता. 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 म्हजो जीव सोमिया तुका हांव समर्पिता. म्हजें काळीज सोमिया तुका समर्पिता. म्हजो आत्मो सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजो स्पिरीत सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी कूड सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें बळ सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें गिन्यान सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें शिकाप सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी तालेंतां सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें सर्वस्व सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें काम सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें कुटुंब सोमिया हांव तुका समर्पिता. आमचीं भुरगीं सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजो पती सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी पतीण सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें घर सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी आवय बापूय सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी बाब आनी भयण सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें चिंताप सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी आशा सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी प्लॅनां सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी योजना सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें शिकाप सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें घरदार सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी आस्त बदीक सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी ग्रेस्तकाय सोमिया हांव तुका म्हजी दुबळीकाय सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजो राग सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजो अहंकार सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें वायट चिंताप सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजी पातकां सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजें उणेपण सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजो द्वेश सोमिया हांव तुका समर्पिता. म्हजो जिद्द सोमिया हांव तुका समर्पिता. सर वायट गूण सोमिया हांव तुका समर्पिता. ह्या पवित्र वेळार आमचें बरेंपण आमचें खोटेपण जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया. जेन्ना आमी आमकांस जेजू क्रिस्ताक समर्पिता आनी आमकांस आमी जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी खाली करता, त्या वेळार जेजू क्रिस्त आमा सर्वांच्या जिवितांत बेसांव घालता. कित्याक आमचे रितें जाल्लें त्या काळजांत तो ताजे बेसांवान धाडटा, तो ताज्या पवित्र आत्म्याने आमकां घट करता. जें कितें मेळेपण आसा आमच्या जिवितांत, जें कितें वायट आसा आमच्या जिवितांत, हें सर्व आमी जेजू क्रिस्ताक भेटोवंक जाय. ह्या वेळार कितें म्हज्या भितर आसा, जावंक पुरो हांव कोणा लागीं रागार आसा, म्हज्या भावा विरोध, म्हज्या भयणी विरोध, म्हज्या शेजारच्या विरोध हांव कितें रागार आसा तर ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवया. कांतार आमी गायता आसतना कितें तें भितर लिपोवन आसा म्हज्या काळजांत, जावंक पुरो म्हाका दूख काडचें तसलें, जावंक पुरो म्हज्या संतोसाक कारण जावचें तसलें, ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पया आनी सांगया, सोम्या तूं जावन आसाय आमचो देव, तूं जावन आसाय आमचो रक्षक. सोम्या तुज्या विणें कितेंच म्हज्या लागीं ना, कित्याक तूं जावन आसाय सर्वस्व म्हजें, कितें सर म्हजें आसा सोम्या ह्या वेळार हांव तुका समर्पिता, म्हजे वयर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागया. जेजू जेजू समर्पिता, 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 म्हाकास तुका अर्पिता, जेजू जेजू समर्पिता, म्हाकास तुका अर्पिता. काळीज मुझे मोर हे मुझे, काळीज मुझे मोर हे मुझे, जेजू जेजू तुका अर्पिता, जेजू जेजू तुका अर्पिता, जेजू जेजू तुका अर्पिता, जेजू जेजू तुका अर्पिता. काळीज मुझे मोगान भरतो, काळीज मुझे मोगान भरतो, काळीज मुझे शांतीन भरतो, काळीज मुझे शांतीन भरतो, जेजू जेजू भरतो, मोगान शांतीन भरतो, जेजू जेजू भरतो, मोगान शांतीन भरतो. खोटा मुझे एक वोट दे तू, खोटा मुझे एक वोट दे तू, खुटमान मुझा माई पास दे तू, कुटुंबान मुझा माई पास दी तू, जेजू जेजू दे तू, एक वोट माई पास दे तू, खोटा मुझे संतोष भरतो, खोटा मुझे संतोष भरतो, खोटा मुझे उल्लास भरतो, खोटा जेजू जेजू समर्पिता म्हाकास तुका अर्पिता. हो पवित्र वेळ दुसऱ्या खातीर आनी आमच्या खातीर मागचो वेळ. देवाची आशिर्वादां खातीर देवाच्या मुखार सरपडून मागचो वेळ. जेजूच्या मुखार आमच्यो गरज्यो आमी दवरया आनी हर एका रितीन आमकां राख सांबाळ आनी बेसावांक घाल म्हणून आमी मागया. आमची जबाब सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. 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 ह्या पवित्र वेळार आमी मागया आमच्या कुटुंबा खातीर. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. प्रत्येक सावन आमच्या ह्या कुटुंबांत आजच्या सर्व आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. कुटुंबांत आवय पती आनी पतीणे मदें मोग वाडोवन दी म्हणून आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. हर एका कुटुंबांत मायपास आनी एकवट जावन दी म्हणून आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. हर एक कुटुंबांत आसच्या युवा जाणांनी आपल्या जिवितांत बरी विंचवणी करचें भाग तांकां दी म्हणून आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. आमचे युवक आनी युवती प्रत्येक सण बऱ्या कामाक आशेतात, बरें शिकप तांणी सोडलां. ह्या वेळार आमच्या युवक आनी युवतींक बरें काम मेळच्या खातीर आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. जायती आमची युवक आनी युवती आपल्या जिविताक एक बरें सांगातीन सांगाती आशेतात, एक रेस्पेक्ट काजार जावन सांगाताची येवचें एक बरी सैरीक मेळच्या खातीर मागोवन आसात. ह्या पवित्र वेळार आमच्या सर्व असल्या युवक आनी युवतींक आमी मागया बरी सैरीक लाभच्याक आनी तांच्या जिवन जिवनाक सांगातीण आनी सांगाती लाभच्याक आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागया प्रत्येक सावन तांकां बरी भलायकी लाभच्याक आनी हर एका रितीन तांच्या शिकपांत तांकां जैत लाभच्याक आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. आमच्या कुटुंबांत आसच्या अस्वस्थ जावन आसच्या तांच्या खातीर आमी मागया. जायत्या पिडे शिडेन तावन तांणी वळवळोन आसात. जेजूचे वयर फांकय प्रत्येक जावन तुजी गूण करची ती सकत तांच्या वयर वाळय म्हणून आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. आमच्या कुटुंबांत आसच्या प्रायवंता खातीर आमी मागया. जिविताची धांव तांणी धांवल्यान आतां उतर प्रायेर तांणी आसात. जायते फावटी एक सुरेन जिवीत तांचें जावन आसा. जायते फावटी दुसऱ्यांच्या हाताकाळ तांणी आसात. मानसीक वत्तड दबाव जावं पुरो कुडीचें बाळ उणें जालां, पिडा शिडा आसा आनी सांगात आस मोतीची समाधान तांकां ना. असल्या सर्व आमच्या भावांनी भयण्यां खातीर उतर प्रायंत आसच्या आमच्या भावांनी भयणांक जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया आनी ताजो आदार आनी ससाय ह्या आमच्या भावांचेर आनी भयण्यांचेर आमी मागोवन घेवया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. ह्या वेळार आमी मागया इगर्ज माते खातीर. इगर्ज मातेंत वावर दिवच्या पाप साहेबा खातीर आमी मागया. पाप साहेबाच्या ताज्या भावार्थांत कितेंच उणेपण जायनासतना सगळ्या इगर्ज मातेक चलोवंक आनी तशेंच जेजूच्या कुशीन वरचें तें भाग ताका दी म्हणून आमी मागया. सोम्या आमचेर बेसावंक घाल. आमी मागया ह्या आमच्या इगर्ज मातेंत आसच्या सर्व बिस्पां खातीर आनी प्रत्येक सावन आमच्या धर्माध्यक्षा खातीर सोम्याचो आशिर्वाद ह्या सर्व थैलायिल्ल्या बिस्पां खातीर, मागल्ल्या बिस्पां खातीर, अभिशेक केल्ल्या बिस्पां खातीर आमी मागया. भोव वर्तें काम तांचें सर्व शेळयांक सरोवचें, जेजू क्रिस्ताची वळख दिवची, भावार्थ सांबाळचें आनी भावार्थाचें देणें दुसऱ्यांक दिवचें. भोव व्हड एक काम जबाबदारी देवान तांच्या हातान दिल्या. सर्व लोकांचे आत्मे सलवार करचें भोव व्हड काम आसा. जायते फावटी ते एक सुरे जातात तांच्या कामा निमती, प्रॉब्लमा निमती. ह्या वेळार आमी मागया इगर्ज मातेंत आसल्या सर्व आमच्या धर्माध्यक्षां पासत आनी प्रत्येक जावन आमचो मांगलोर दियेसीचो धर्माध्यक्ष खातीर आमी मागया. देव ताका सांबाळून दी, राखून दी. जाणवाय दिवं दी, ताज्या बेसावांनी भरून दी, शांती आनी समाधान, संतोष आनी बरी भलायकी देव ताका लाभोवन दी म्हणून आमी मागया. सुमया आमचेर बेसाव घाल. ह्या वेळार आमी मागया पवित्र सभेंत आजच्या सर्व याजाकां पासत प्रत्येक सावन दियसिजींत वावर दिवच्या दियसिजीच्या याजाकां पासत मागया आमी तांच्या पासत जायते फावटी एक सुरें जिवीत तांचें एक एका फिरगजेंत एक सुरें जावन सेवा ते दिवन आसात. तांणी केल्ल्या हर एक कामाक बरो पाठिंबो थोडे फावटी तांकां मेळना बगार दुरसोणें पुरपुरें कितलीं बरीं कामां केल्यार कितलें बरें करून चियल्यार साबार फावटी तांकां मेळचें दुरसोणें आनी पुरपुरें. जायते फावटी आसतलें दुरसोणें पुरपुरें निमती तांची मोतीची समाधान तांकां नाच जाल्या आनी एक सुरपोण ताज्या वयर. मागीर आमी आमच्या सर्व दियसिजेच्या याचाकां पासत देव तांकां शांतीन बरोवन दी, कुरपेन बरोवन दी, तांणी दिवच्या वावरांत तांकां तृप्ती तो दिवं दी आनी तांणी घेवचें तें हर एक कामांत देव तांकां सांगात रावन तांणी हाती धरलें हर एक काम पोंताक पावचें तसलें बळ तो तांकां दिवं दी. आनी जर तर खंय जाल्यार फिरगज्यांनी विंगड आसात ग्रुपिजम जालां तर सोमया तुजो आशिर्वाद तसले फिरगजे खातीर आमी मागता आनी थंय वावर दिवचे ह्या जाकांचेर आशिर्वाद आनी बर म्हणून आमी मागया. सोमया आमचेर बेसाव घाल. ह्या वेळार आमी मागया सर्व आमच्या रिलिजियस भाव आनी भयणी खातीर आपल्या आंगणद्वारी तांणी तुकाच भेटयलां सोमया. ह्या 3 आंगण्याद्वारी तांणी तुजी जावंक आशेतात आनी प्रत्येक जावन हे संवसारांत तुजें जिवीत तुजी सुवार्ता परगट करून तुका एक साक्ष जावन जियोवची प्रयत्न ती करून आसा सोमया. असले सर्व रिलिजियस भाव आनी भयणी खातीर सोमया तुजो आशिर्वाद आमी मागून आसा. ह्या वेळार सोमया तांणी घेतलें तें निर्धारांत थीर रावूंक, तांच्या आपोवण्यांत थीर रावूंक, तांणी करच्या कामांत तांकां शांती आनी समाधान मेळचें भाग तूं तांकां लाभय म्हणून आमी मागया. सोमया आमचेर बेसाव घाल. ह्या वेळार आमी मागया आमच्या ह्या कोवेंतांत वावर दिवच्या सर्व याजाकां पासत आनी वस्ती करच्या सर्व आमच्या भावां पासत सेमिनरिस्तां पासत मोगाळा जेजू ह्या वेळार आमचें हें कोवेंत तुका आमी समर्पिता. हांगासर वस्ती करच्या सर्व आमचे याजाक भाव आनी तशेंच आमचे सेमिनरिस्त खातीर आमी मागता सोमया तुजो आशिर्वाद आनी आमकां सर्वांक बरो तुवें दिल्लें तें आपोवणें स्विकार करून तुज्या आपोवण्या प्रमाणें चियोंक आनी तुका साक्ष जावन चियोवचें भाग आमकां फोव कर. आमचे उणेपणांत तुजें बोहळो आमकां दी, आमी आमी सुकल्या वेळार सारक्या वाटेक तूं हाड अशें तुका मानता तसलें भाग्यवंतपणाचें जिवीत जिवनचें भाग आमकां फोव कर म्हणून आमी मागता. सोमया आमचेर बेसाव घाल. ह्या वेळार आमच्या दियसिजे खातीर आमी मागया. आमच्या दियसिच्या सर्व फिरगजां खातीर सर्व कुटुंबां खातीर आमी मागया. मोगाळा बापा ह्या पवित्र वेळार आमी तुका भेटयता आमची दियोसीज आनी हांगासर आसच्या सर्व कुटुंबाक आमी तुका समर्पिता सोमया. सोमया हर एक कुटुंब आमी तुका ह्या वेळार समर्पिता. सोमया तुजो आशिर्वाद ह्या सर्व कुटुंबाचेर घाल, सर्व आमच्या लायक भाव आनी भयण्यांचेर घाल सोमया. संवसारी जिवितांत संवसारी कामांत ते मग्न जावन आसतना तुवें दिल्लें तें आपोवणें तुवें दिल्लें तें काम ह्या संवसारांत तें मुंदरण व्हरून आसा सोमया. एक कुटाम तांणी बांदून आसतना सोमया तुजो आशिर्वाद हे जाल्यार सर्व कुटुंबाचेर घाल सोमया. तुज्या आशिर्वादांची सर्व गरज तांकां आसा. प्रत्येक जावन संवसारी संतोषाक तांणी लब्धान आसतना संवसाराच्या फाटल्यान तांणी वचनासतना संवसारांत रावोनी तुजो पाटलाव करूंक आनी तुज्या भक्तीन तांणी जिवनचें भाग तूं तांकां दी म्हणून आमी मागता. सोमया आमचेर बेसाव घाल. ह्या वेळार आमी मागया आमच्या आमच्या फिरगजे फासत आमची फिरगज आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया आनी आमचे फिरगजेंत वावर दिवचे ह्या साकांक आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया. मोगाळा बापा ह्या वेळार आमी मागता आमच्या सर फिरगजीच्या ह्या जाकां पासत आनी आमच्या फिरगजे पासत सोमया तुजो आशिर्वाद आमच्या ह्या जाकांचेर आनी आमच्या फिरगज कुटुंबाचेर तूं घाल. एक बरें फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक, एक वडाचें फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक, भावार्थांत घट जाल्लें फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक सोमया तुजो आदार आमकां लाभय. माया मोगान तूं रावोन तुका आराधन करून आनी एक तुका साक्ष जावन जिवनचें भाग आमकां सर्वांक तो लाभय म्हणून आमी मागया. सोमया आमचेर बेसाव घाल. ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ता मुखार आमची सर्व उणेपण आमी दवरया. प्रत्येक सावन आमच्या ह्या उणेपणांत जेजू क्रिस्ताचो आदार आमकां तो लाभोवन दी म्हणून आमी मागया. कितेंय जाल्यार आमी तेसांवां घेवन आज हांगासर आयल्या, तेसांवां घेवन ह्या नोवेनाक आयल्या आनी आराधन करता आसतना असली तेसांवां घेवन आमी हांगासर आसा. तर आमी हें गीत गायता आसतना जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पया. जेजू क्रिस्ताचें बेसांव आमच्या वयर पडोवन दी म्हणून आमी मागया. जेजू क्रिस्ताची कृपा आमच्या वयर पडोवन दी म्हणून आमी मागया. जेजू क्रिस्ताची सकत आमच्या कुटुंबाचेर आमचेर पडोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी आमी हाडली ती सर्व तेसांवां ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पया. येवकरिस्तान तो हांगासर हजर आसा, ताका आमी सर भेटोवया आनी ताचो आशिर्वाद आमच्या वयर मागून घेवया. वाट दाखय तूं, वाट दाखय सोम्या, वाट दाखय तूं, वाट दाखय सोम्या. हर एक दीस हर एक राणी तूं आमचे संगी रावून वाट दाखय तूं, वाट दाखय सोम्या. राख म्हाका तूं, राख म्हाका सोम्या, राख म्हाका तूं, राख म्हाका सोम्या. हर एक दीस हर एक रात तूं म्हजे संगी रावून राख म्हाका तूं, राख म्हाका सोम्या. तुझे बाळ हांव, तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव, तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव, तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव, तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक राणी गुण करची सकत भोगता. तुझे बाळ हांव, तुझे बाळ सोम्या. हालेलुया, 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 ह्या पवित्र वेळा जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा. जेजू क्रिस्तान आमकां सर्वांक पवित्र आत्मो बसयल्लो. पवित्र स्थानांत आमी ताका स्विकार केला. ह्या वेळा जेजू क्रिस्ता लागीं मागया, सोमया आमकां पवित्र आत्म्याच्या फळांनी, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी तूं बर. पवित्र आत्म्याच्या फळांनी ती आमचें जिवीत तुका भेटयलेलें मोगाचें, माया मोगाचें, समाधानाचें, शांतीचें, तुका मेस्वात आसलें जिवीत जिवंक आमकां बळ दिता सोमया. आमकां सर्वांच्या जिवितांत तुज्या पवित्र आत्म्याच्या फळांनी तूं बर सोमया. तुजें मिसां मुंदरण व्हरूंक आमकां सर्वांक तुज्या तुज्या सक्तेन तूं बर. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां तूं बर म्हणून आमी मागया आनी पवित्र आत्म्याक एक गीत गावया आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आनी फळां खातीर येवकरिस्तांत आसले आमच्या सोमे जेजू लागीं आमी मागया. पवित्र आत्म्या ये, पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये तूं, आमचेर देवोन ये. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर देवोन तूं ये, आमचेर देवोन तूं आमचेर देवोन तुवें. लाभय आमकां तुजे कृपे देणे, लाभय आमकां तुजे कृपे देणे. बळादीक कर आमची अस्कत जिणे, बळादीक आमची अस्कत जिणे, बळादीक कर जिणे, बळादीक कर जिणे. कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान, कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान. लालेवन मागता लाभय तुजी कृपा, लालेवन मागता लाभय तुजी कृपा, लाभय तुजी कृपा, लाभय तुजी कृपा. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे देव तुवें, आमचे देव तुवें. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे देव तुवें, आमचे देव तुवें, आमचे देव तुवें, आमचे देव तुवें. सर्व आमी दिंपीर घालया आनी जेजू क्रिस्ताचें बेसांव घेवंक आमकां समी तयार करया. येद्या व्हडा साक्रामेंता म्हळ्यार गिता द्वारे आमकां समी तयार करया. येद्या व्हडा साक्रामेंता साश्टांग नमन करुया. पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सोलवून वेच्या अस्कत विश्व्या बावाळताचें बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हास आनी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्या अर्जिता. तुका दोगांयच्या स्पिरिता समसमी नावाडता. आमेन. प्रार्थोया. हे देवा, विचित्र साक्रामेंतांक काल तुज्या कश्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजें सोडवणचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. कीर्त तुजी गाता उपकारांचो तुज्या अर्घां दिता वाटेन तुजे चलूं मोगान तुज्या रावूं संदेश तुजो गाजूं आदार मागता वाटेन तुजे चलूं मोगान तुज्या रावूं संदेश तुजो गाजूं आदार मागता मोगाल पुता सोवे अंपार मोरी आशीर्वाद दी आमकां बगेन कुर्सेची कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.